नमस्कार आदाब सत श्री अकाल आणि येवकार तुमकां सगळ्यांक फॉर येट अनदर एपिसोड ऑफ 7 डेज. 7 डेज हे फिल्म मडगांव प्रिमियर जालें अँड खूब लोकांक आवडलें जेंच्यांनी पळयलां हे फिल्म आणि ज्या लोकांनी पळोवंक ना तांच्या खातीर पणजे किंवा आनीक बाकीच्या शारांनी सुद्दां पळोवपाक चान्स आसा. बट येस, ह्या फिल्मा बद्दल चड उलोवपा खातीर आमच्या वांगडा कांय गेस्ट आसा आनी कांय गेस्ट आनीक फुडें आसतले. जे गेस्ट आसतले तांच्या बद्दल सद्या हांव कांय सांगिना, कारण तांकां पळोवपाक स्क्रिनीचेर सगळे लोक राविल्ले आसता आणि खास करून आमच्या गोंयचे प्रत्येक कॉमेडी लवर तांकां पळोवपाक राविल्ले आसा. आणि फर्स्ट टायम एवर ऑन टॅलिव्हिजन, गोवन टॅलिव्हिजन ते 4 जाण गेस्ट आमच्या मदीं आसतले. कोण आसतले ते आनी तांचे बद्दल कितें आमी उलयतले, की तांच्या वांगडा कितें गजाली करतले, सगळें तुमकां पळोवपाक मेळटलें. बट सद्या आमच्या बरोबर 7 डेज ह्या फिल्माचे डिरेक्टर जॉयविन फर्नांडीस आमच्या बरोबर आसा. सर नमस्कार. तशेंच आमच्या बरोबर जे पिलर म्हणटा, जे फावंडेशन आमी घालता घराचे, आणि ते जर घट आसत जाल्यार घर बरें जाता. तशेंच ह्या फिल्माचें फावंडेशन जेणे घातला, जे पिलर ऑफ दीस फिल्म, जे प्रोड्युसर आसा ऑफ 7 डेज, रॉकी विल्स आमच्या बरोबर आसा. नमस्कार. सो विल स्टार्ट विथ जॉयविन. 7 डेज हे फिल्म परत एक फावट सगळे लोक रावल्यात आणि लोकांक आयकुपाक जाय. कितें आसा हे फिल्म? फर्स्ट ऑफ ऑल जी हांव फिल्म कोतालो न्हू सचिन, ती सगळी रोमॅन्टीक जी आसतालीं आनी म्हणजे लार्जर दॅन लायफ हेचे कॅरेक्टर्स आसताले. पूण ओवर हियर फिल्म कोत्ता तेन्ना म्हाका केन्ना दिसलो ना फिल्म कोताय म्हण. अशें करून दिसलें लायक गोंयांत कितें घडटा हांव स्क्रिनीचेर दाखोवपाक सोदता. सो जेन्ना सगळे पार्ट्स एकठांय जाले तेन्ना बरें दिसलें चोवपाक फिल्म कितें जालें तें. पूण केन्ना फील येयलें ना म्हाका तें अशें करून फिल्म अशें कोताय म्हणून. कितें जाता तें लोकांक दाखयलां, तितून जायत मसाला घालूंक पडले पळय म्हाका. पूण एट द एंड प्रोडक्ट बरो जाला आनी जेन्ना लोक चोयता तेन्ना लोकांक दिसपाना फिल्म चोयता लोकांक दिसतलें ओके फायन, ही स्टोरी आमगे घडलेली, आमची स्टोरी. आनी जे भाशेन जेकबान म्हळ्यार जावन एकलो मनीस गोंयकार आहा तो कॅरेक्टर ऑफ द फिल्म. एक तळमळ जी आसा ती फ्रस्ट्रेशन अशी आहा न्हू, ती फिल्मा वयल्यान भायर काडल्या. रॉकी बाब, म्हाका तुका विचारपाक जाय की जेन्ना गोंयचे प्रोड्युसर आमी म्हणटा गोंयचे, तेन्ना काय गजाली प्रोड्युसर स्वता पयलीं चिंतता की आपल्याक रिटर्न कसो मेळटलो. दॅट इज द फर्स्ट थिंग वेन यू डू दी प्रोडक्शन ऑर एनी टायम वेन यू invest some money in anything. So what was your plan, and when you heard this story, what you thought and how you met, like how you started working with this project? I think initially when we were discussing even the script, me and Joyvin, we knew that we were not doing this to get even 1 rupee back out of it. It was purely for the love of creating Konkani cinema at a higher level. Right. And we had seen a lot of movies. In fact, Joyvin has done so many movies. I used to always tell him, "Arey, I'm emotional kurva zaale," and he's like, "Bhai, dosan kuriya mare." Okay. And one of the main points that he introduced me for this movie was, let's create that foundation for our Goan cinema. I know that it will be a journey from here, point A to point B. But start करना जाल्यार हुंय पावपाक कांय पॉसिबिलिटीज आसना. So we are like, okay, let's start this project. It's not for earning anything. Definitely we'll be spending a lot from our own pockets, and we'll also be spending a lot of time. But तो सांगता ते भाशेन स्क्रिनाचे एक पार्टी आमगे पिक्चर, especially the premiere, they feel ahani of us as Goan filmmakers, that will be something that even money cannot buy. Exactly. So that was how it started. So after that, I think you people have made a great film, and the people are appreciating it. But what about the visual effects? And this is a first movie you have been using the visual effects and the Rohit Shetty type of flipping the cars and all. What was the reason? And it was a script demand, of course. Yeah. No, I'll tell you that. Actually, film VFX important नाल्ले. Like the story was so much so like narrative देखून केले story बरी स्पाची. Important आहे in the film. गाडी किती वयता तो important आहे. पण किती आहे ना, film केले म्हणजे ना ते लोकांना लायकू जावपा जाय. तर ट्रेलर बरो जावपा जाय. Because first ट्रेलराचे लोक डिसायड करता वी वॉन्ट टू सी द मुवी. ते फिल्म कितलें बरें आसूं, अदर पार्टी फिल्म बरें आसूं देखून घरा कडेन दोनूय पडटा. सो ट्रेलर बरो आसूं जाय, लोक येतले फिल्म चोयतले. आफ्टर वॉचिंग द मुवी VFX will be the one thing, but people will talk more of the story.
द मेसेज वॉट इज गिवन. सो एक्टर्स बीन सगळे हा मसाला हा सगळो पण एक पर्टिक्युलर लोकांक ते VFX लायक जातले, पर्टिक्युलर लोकांक आमगे कॉमेडियन्स आहा ते लायक जातले, थोड्या जाणां आनी कितें लायक जातलें. एट द एंड सगळें आहा सगळ्यांक. अगेन तुमी इतले सगळे कॉमेडियन्स हातूर आसा जे गोंयचे नंबर 1 आनी तांचो कॉमेडियन हात धरपाक, कारण एक तुमकां परत एक फावट हांव हिंट दिता, गोंयचे टॉप मोस्ट कॉमेडियन आमच्या ह्या शोन थोड्या वेळान आसतले जे आमच्या वांगडा गजाली करतले. आय एम टॉकिंग अबाउट जॉन डिसिल्वा, लुईस बच्चन, बेन एंड आगोस्तीन. हे एकाच वांगडा आमच्या ह्या शोन कांय खिणातूच हांगासर आसतले. बट टॉकिंग अबाउट दी कॉमेडियन्स, हे सगळे कॉमेडियन्स एका प्लॅटफॉर्मार हाडपाक चड प्रॉब्लम जालो ऑर इजी जाले? ना प्रॉब्लम जावं ना सचिन, बिकॉज कोण जावं ते धाकटो कॉमेडियन जावं व्हडलो कॉमेडियन जावं, आज सगळ्यांक ती स्क्रिप्ट जाय. म्हणजे कितें पर्पज कितें इन द फिल्म. इतले कॅरेक्टर जाय, 50 एक्टर्स जाय. सो आमगे कॅरेक्टर खंय डायल्यूट जातलो मेन. सो तांकां कन्विन्स करपा पडलें सो एंड सो प्लेसीर तुमगे सीन येतली आनी सो एंड सो तुमगेलो इम्पॅक्ट येतलो. सेम येयला जेन्ना प्रिमियर आमी दोगांय बाराबर बसून आहलोले, मोर देन पीपल आमी आसताले, बिकॉज तो आवाज येतालो म्हणजे लाफ्टर सगळो. कितें केन्ना जोक्स आमगे जोक्स आमी आसताय, पूण कितें जालें आमगे जोक्स लोक आसताले. सो म्हाका सुद्दां तें गेल तें बेस्ट जालें आनी रिएक्शनां सुपर येयली. सो रॉकी, करेक्ट मरे. आफ्टर वॉचिंग द फिल्म लोकांनी खूब तोखणाय केली आसतली, तुजे कडेन येवन मेळ्ळे एंड उलयले. सो वॉट वॉज दॅट फील लायक? In fact, I was not expecting people that have not even watched Konkani cinema to come up to me and say, first time I've seen a Konkani cinema or film and it was that good. In fact, the story goes back when, for the first time when I saw Konkani film on a big screen was Joy Wins. And there was one dialogue which I always tell him, that was, in fact you only said it, Mare. He said that dialogue, no? And I was like captivated. I'm like, "Are ye sopa?" Somebody had to introduce me. Exactly. Somebody had to say, "Baba, yo, I would have not gone if he was not my friend." But since he was my friend, no, I went to watch that film, got totally entertained, and I was like, okay, I felt great. Now I'm most of the time Hollywood movie watcher, and so when my friends, आता कोण movies चोयला, ते कोण भायर म्हणपाक लागले, "Best, huh?" I was just waiting for that. As long as we do an entertaining with a message film, it will be good for us. Te magir, okay, yesh korpa da, tesh korpa da. Some motivations are there. Yeah, it felt great. And especially my own family is like the biggest critics. So I have to ask mom. Mom, kaise lagal hai film? They'll be like, so I'm like, best baba. Then my sister, then my brother, then my niece also. So I get all the generation kind of feedback, you know, from one family unit. So the response was awesome, and in fact, we enjoyed the most. Yeah, actually, after you appreciating Joywin, I think so Joywin motivated more and directed the movie again. तुमचे पयलींचे मूवी पळोवन तुमकां? ना एक्चुअली वेडिंगा मेळ्ळें आनी ताका बिचून आपयलो मुवी. म्हाका खबर नासलें लायक ताका हितू एन्जॉय जाता म्हणून. एक डायलॉग मारलो हांवें आनी तो बरो एन्जॉय जालो तो. सो फ्रेंड्स 2 मूवी इट वॉज. आनी एक सिट्युएशन आहलो थिंगा माल मरी ताका आनी जोक जालो थिंगा बरो कॉमेडीचो दॅट टायम कळ्ळें न्हू. सो ताका तें इतलें हें जालें आनी पीपल लायक म्हणजे डिसायड करताले मुवी कितें आहा म्हणजे कंप्लेन. सो ही आयडिया येयली 7 डेजाची आनी ताका नरेट केली. सो या म्हाका सुद्दां फस्ट जेन्ना येयली तेन्ना तो म्हणपाक लागलो ही मसाला मुवी न्हू, इट्स लायक अ न्यूजपेपराचेर जी आर्टिकल आहा आमी गोंयची सगळीं दाखयले. म्हणजे चोया कितको वयता ती स्टोरी. आनी कंप्लीट जाता इतू जी कंटेंट एक फिल्माक जाय न्हू, म्हणजे लायक मसाला जाय, कॉमेडी जाय, सॉंग्स जाय, रोमॅन्टीक सायड जाय, फायट सीन जाय, सगळीं आहा तितून. आतां कितें ना तें कोणें सांगपा म्हाका फिल्माक कितें ना तें. सो अगेन फिल्म जेन्ना चालू आशिल्लें ऑन फ्लोर, मोस्ट ऑफ द टायम प्रोड्युसर ऑर डिरेक्टर हांच्या मदीं सुद्दां बाबा हां स्क्रिप्ट अशी ना अशी तशें, तुमच्या मदीं अशें कितें आशिल्लें काय? ना कांय ना. तो आन्सर दिवचे पयलीं हांव सांगता. कांयच नासलें. इनफॅक्ट जो मेन कॅरेक्टर फिल्मा आहा आनंद जोग, तो रोल करचे पयलीं आनी कोण आहलोलो, तो प्ले केलोलो आनी 2 सीन काडले आमी शूट. बट राशीस तेणें शूट केलो म्हणल्यार ताका आहलोली. सो तेणें चोयन म्हाका सांगलें, फोन केलो, बरें येयलें ना म्हणपाक लागलो. हांवें चोवूं ना देखून तो सीन हांवें टोटली बिलीव केलो तेजो. हांवें ओके म्हणलें आमी सच न्यूज स्टार्ट करुया. आनी समहाव आमकां आनंद जोग मेळ्ळो. ती डिफरंट स्टोरी, बट टोटली हांवें ताका ट्रस्ट केला आनी तेणें म्हाका ट्रस्ट केला.
ओके तेगे पयशे आमी गेले बिचारे. बट रॉकी एक गजाल हांव तुमकां विचारपाक सोदतां. लास्ट टायम आमी इंटरव्यू घेतिल्लो विथ प्रिन्स जॅकब, राजदीप, सोनम अँड कॅविन. एक गोश्ट जी जॉयना बद्दल सांगली की जॉयन 5 मिनटांनी येता म्हणून सांगून सेटार पावतालो. खरी गोश्ट ही. Even now. for last 20 minutes we are waiting and Joyvin 4 times it was, yeah. 4 times. Yeah. exactly but he सेटारू जातालो अश्यो गोश्टी. Can I begin further? 5 minutes on first. what was the story Joyvin? why it was No, म्हाका तेजेर वर्क करपाक जाय सगळें सिरियसली कित्याक म्हणटा हांव मरे म्हजें इंटेंशन आसना अशें करून लेट येवपाक. हांव 5 मिनिट्सान पावपाक शकता पूण आय डोंट नो ट्रॅफीक ट्रॅफिक मदीं येता. मदीं येता या बट म्हणजे इंटेंशन 100% क्लियर आहा 5 मिनिट्सान पावपाक जाय म्हण. एक्झॅक्टली 5 मिनटांनी पावता. समजा तो पेंजीम सुद्दां आसा मडगांव. हय 5 मिनिट्स ट्रॅफीक मध्ये येता. या हें कोण अंडरस्टँड जायना सचिन, कोण अंडरस्टँड जायना. हय सो मेसेज तुमची फिल्म पळोवपाक येवपाक जाय लोक चडान चड त्या खातीर कितें आसता? सी हे फिल्म हांव फर्स्ट टायम जी रोमॅन्टीक फिल्म करता ती हांव म्हाका लागून करतालो. आतां हें फर्स्ट टायम फिल्म केला तुमकां लागून केला. आतां तुमी हें फिल्म चोवपाक येना जाल्यार हांव कितें करतलो. या सो ओरिजिनली सांगता फिल्म चोवपाक येय आनी सगळें आहा तितून एंटरटेनमेंट आहा तितून कितें जाय तितलें आहा. आतां कोण आसलो ना जाल्यार ते पयशे दिवून आमी पोतून दितले. करेक्ट या करेक्ट इतली आमी टर्म्स एंड कंडिशन आहा. पूण हे फिल्म न्ही जोक्स अपार्ट बट फिल्म हे तुमकां लागून केला आनी फिल्म चोयता तेन्ना तुमकां दिसतलें दीस इज आवर स्टोरी. एक कॅरेक्टर तुमगे फॅमिली कोण आसतलो हे फिल्म दिसता तेन्ना ओ कॅरेक्टर आमकां सोयरो अशें दिसतलो. हे एंटरटेन जातले अशें कशें बोरींग फिल्म न्हू तें. सिंपल फिल्म तें ते VFX तेजे मतीन दवरनाकाय. दॅट इज जस्ट टू एड ग्लॅमर बट द मेन पार्ट ऑफ द मूवी इज द स्टोरी. सो फिल्म हे एंटरटेन जाय फॅमिलीकूय हाडे आनी चोय. एक्झॅक्टली. ओके तुमची मेसेज फॉर गोवन्स टू कम अँड वॉच दिस मूवी? Now, even when I started watching films, there were not many Konkani films. But the first time I saw a Konkani film and I was so entertained, I said, okay, this can go somewhere. You know, it can be something great. So, even I'm telling my friends now, give it a try. Ek part in, you know, watch the film. I know there are many films and sometimes somebody will say, "Arey, ek choila, but itle boring na." So we were like, every time I was telling Joyvin, "Oh, the film was so good, He's like, "Arey, if you found it, let's make this industry grow now." Kitan tori new galya, ani in so many aspects improve korpa jata, technical, production, you know, timing, music, and I said, makes sense. And just like the way I kind of, you know, gave it a go, I enjoyed making the film with Joyvin. All the people that have worked in the film, they are very hard-working people. I mean, and we Goans have to support our own cinema. Otherwise, who will? I was just discussing with Sachin also. Our Goan population is so less, and out of that, only a few are movie watchers. And that population has to increase. The movie watchers have to increase. You have to watch, you have to give feedback, you have to spread the word. ना जाल्यार कोणा सांग ना जाल्यार कोणा कळपाचें ना पिक्चर आहा म्हूण. करेक्ट फिल्म चोयाय आनी दुसऱ्यांकूय सांगाय कितें आहा तें. बरें ना जाल्यार मुगे फोन नंबर दी सचिन सकल म्हाका फोन करून दी. अदरवायज स्प्रेड द न्यूज अबाउट द मूवी आनी येयन दीस लोकांक येयन फिल्म चोयन दी आनी इंडस्ट्री ग्रो जायन दी. येस फोन नंबर तर घालता. नेक्स्ट फिल्माची ऑडिशनूय केन्ना ते विचारा तुमी. बट येस माझी बायक ह्या फिल्मान आसा. परत एक फावट सांगता तुम्ही पळया. अँड नेक्स्ट टायम या अँड जॉयविन प्रॉमिस्ड मी टू टेक म्हाका नेक्स्ट फिल्मान घेतलो म्हणून. पार्ट 2 7 days part 2 14 days. Anyways, thank you Joyvin, thank you Rocky. आणि आमच्या बरोबर आता जे फायनस्ट कॉमेडियन ऑफ द गोवा ते आमी सगळेजण हांगासर आसतले आणि ते सगळेजण ह्या मुवीन आसा. सो थँक्यू व्हेरी मच. आमी रोखडेच परत मेळटा तुमच्या खातीर आमचे बाकीचे एक्टर्स घेवन. थँक्यू. अनदर ट्रीट फॉर यू गायज. आणि आमच्या बरोबर असा सगळ्यां पयलीं वळख करून दिता आमच्या गोयच्या जे स्टेज इंडस्ट्रींतले बेस्ट टायमींग इतले सगळे लोक आसा तांची टायमींग कोणूच मॅच करपाक शकना इन फिल्म ऑर इन थिएटर. सगळ्यां पयलीं आमच्या बरोबर आसा जॉन डिसिल्वा सर. वेलकम टू द शो सर. नमस्कार. नमस्कार. प्रुडंट टीव्ही पळयतल्या सगळ्या भाव भयणांक जॉन डिसिल्वाचो माये मोगाचो नमस्कार. येस सर. अगेन वी हॅव द लुईस बच्चन सर. सर वेलकम टू द शो.
तशेंच आमच्या बरोबर आसा बेन सर. बेन, वेलकम टू द शो. अँड कॉमेडियन आगोस्तिनो. सर, वेलकम तुमकां सगळ्यांक. आणि एका माचेर एकाच वांगडा आयल्यात तुमी सद्या. म्हाका दिसता आनी खंयच्याच शो खातीर प्रमोशनाक अशें जावं ना. फर्स्ट टायम प्रुडंटाचेर सर, कशें दिसता? एकदम बरें दिसता. पण आपण त्याचे हान डायरेक्टर पावर हान जवीन म्हळ्यार आमगे न्हू हेच्या पयलीं जविनान आमकां केन्ना सोडलें आनी म्हणटकीर आतां आमच्यान जविनान सोडपा जायना न्हू. लुईस सर, तुमचो एक्सपिरियन्स कसो कितें आशिल्लो वर्किंग विथ 7 days? 7 days हांव तर त्या पिक्चरान नासलोच म्हणटरी शूटिंग काडटा 7 days आयको येतालें. एक दीस आमगेलो जॉयवीन मेवलो. लुईस म्हणून तूं जाय आपणाक म्हणून हांवें म्हणलें आनी जॉयवीन म्हणटरी ताका ना म्हणून जायना. चल करया म्हणलें. चल बरें कितें आहा तें करया. पूण पिक्चरा बद्दल कांय खबर नासलेली कितें काडलें 7 days'ाचें. म्हणटरी आमगेलें शूट घेतलें तेणी आनी लोकांक मानतले जाल्यार पळोवया आतां. ना मानले भरपूर जेंच्यांनी पळयला तेंच्यांनी. जे पळय जावं मुंगेली, तेगेली, बेनाली, आमगे आगुस्तीन बाबाली, जो पळय एंट्री आहाय न्हू बरें दिसता ही फिल्मां. हय, मुंगेले स्पेशल एपिरियन्स, तेगेले स्पेशल एपिरियन्स, इवन बेन आवाजिलिस्ट तेगेले स्पेशल एपिरियन्स, आगुस्तीन आले हे मनशान चोयलां तेणें म्हणलां बरें दिसता तें. आनी म्हाका दिसता तें न्हू स्पेशल एपिरियन्स एक सीन करून आनी बरें दिसता. बडी चड केलो जाल्यार सदांचे भाशेन जावपाक शकतालें. आनी सगळ्यांक इल्लेशें दिवन तेणें बरें काम केलां. सगळ्यांचीच वळख जाल्या त्या पिक्चरान आनी बरें दिसता. फील बरो येता. बेन सर, कमिंग टू यू, तुमी जायते म्हणजे खूब कमी दिश्टी पडटा स्क्रिनीचेर आनी म्हाका दिसता सेकंड टायम तुमी जॉयना बरोबर काम करता आफ्टर 10 years. सो कितें रिजन आशिल्ली इतले वर्सां आनी देन आतां कशें फील जाता सर तुमकां आनी 7 days ह्या फिल्मांतलो एक्सपिरियन्स तुमी? MMS न्हू तें फिल्म चोयता आसा म्हाका कळ्ळें हो भुरगो आमगेलो मातशें मुखार हिंदी फिल्मां तेको तेत म्हणटच म्हज्यान ना म्हणपा जातालें. येते पिक्चरा येयले तेन्ना करया जॉयबीन तोय उमेदीचो. म्हाका गार फोन मारताय बेन तिकेट मेळ्ळी नेक्स्ट शोआच्यो. हांवें म्हूण म्हाका रिक्षामान मळगोवच पडा मुगे तितू मुमेंट ना कळ्ळो का. म्हणटच हेजेर कोटा ते पिक्चरा आवाज जालो म्हूण आनी पयलो मनशान म्हणून आरे बेन कितें रे थोडो वगत केला आनी तूं आनी लुईस नाच मरे जॉन डिसिल्वा मातशें दाखयला आनी नाच केला. हेजे कोटा ते लोकांक कॉमेडियना आस जाल्ली. हय, पूण लास्टा ते डायरेक्टर जाण आसता कितको आतां तें चड केलो म्हण तूं चड केलें तेमी इसपा भायर केलें म्हणल्यार हांव भायर माता आसलें. आसूय दोन बरें जालें न्हू. खरें सांगपा म्हळ्यार हांव त्या पिक्चराक हांव मुगे रोलाची हॅप्पी आहा. म्हाका जॅविनान इतलें दिलो खरें हांवें तितलें केलें ना. मुको जाती भशेन मायज केलां पूण इल्लेशें देखून कितें केलें तें हांव मुगे हेजेर हांव जालो हॅप्पी आहा. जॅविनान म्हजो मर्डर केलो ना ती व्हरून. हें बरें जालें बरें. हय, तें सांगता तुका हांव हॅप्पी आहा. जॅविनान म्हाका कितलें दिलें हांवें तेज्यावन चड करून जॅविनान दाखयलें. जॅविनान तितलें दिल्लें खरें म्हाका पूण हांव हॅप्पी. जॅविना हांव सांगतालो म्हाका तूं व्हडले SMS केलो पूण टायम मेळना. टायम मेळटा हांव ती घातो ताका. फर्स्ट टायम हांव बिग स्क्रिनीचेर पावला आनी म्हाका कितें दिलें तितून हांव हॅप्पी आहा. आनी एक म्हाका दाखयलें कितें सांगपा दिसता कितें हांवें केन्ना चिंतूं ना जॅविन हितू मुखार पावता म्हूण. जॅविन रोजरी कॉलेजीन शिकतालो पयलेच फावट म्हणजे पयलें धाकलो असो कॅमेरा घेवन ओके, आमकां तें आयकपाक जाय कितें जाल्लें सर. येदो असो कॅमेरा घेवन येयलो म्हणजे पयलें आनी म्हाका कितें दाखोवपा लागलो. तेन्ना म्हणून जॅविन म्हणजे कोण रावलो हांवें धाडायलो ताका हें कितें घेवन येयलो काय म्हणून तो हेजें पिक्चर जाता काय म्हणून तूं गेलें. आनी तेन्ना हांवूय व्हडलो न्हू आमच्या पिक्चरां केन्ना नाचना आतां म्हजे पयलीं घेवन येयल्लो. पूण एक्चुली कोणा सुमारूय करपाक जायना असो. आयज म्हाका हांव गिल्टी आसतालो धाडायलो तो म्हणजे सूय पावलो काय म्हणून. आतां तेका 15 कॅमेरा आसतले. हे धांडायलो म्हणटा तें हांवें ते फेस धांडाव ना ताका. CD सिल्वा म्हणटा एक पिक्चर कोतालो आनी जॉयबीन तसलें कितें फकाण घेवन येयलो कॅमकॉर्डर. हांव म्हण डॅडी आम डॅडी म्हणटा त्या CD सिल्वा म्हणटा ताका. तुज्या तोंडाचो हांव उबो रावता म्हणे आमगे पिक्चरां क्वॉलिटी पिडा करून येयलाय तुमी. जॅविना हांवें तेजो सुमार केल्लो न्ही तो कॅमेरा धाकलो तेजो. पूण आमी तेजो मातशें भुरगे मोतीचे म्हणजे मॅच्युर्ड आसोना हांवें ताका सांगो जाय आसलो बरे भाशेन. घोड्या तें आज देखून तें घेवन भोंवता आसलो आमच्या करून आतां खबर पावली ती आमी बेजार जाताय म्हूण. आमकां क्वॉलिटी जाय आसलो न्ही इम्प्रोमेशन म्हणजे हाय क्वॉलिटी जाय आसलो आमगे कोंकणी फिल्मां कोताय जाल्यार. म्हाका कितें कॅमेरा आयडिया आहलो हांव कॅमेरामॅन जॉयबीन जाणा सुमराची. पूण ते जॉयबीन तेजो मुखार आहलो आनी तेगेलें बाजेटा प्रमाणे आमी उलयताय म्हूण तें सडनली व्हड कॅमेरा घेवन येवपा लागलो तेदो आमी बील तेगे कॅमेरा.
हय ना जावं तेजेर हें करून पूण हांव वालोर जेविनाक आयज तो येदे व्हड फिल्म करपा पावलो MMS केलें आनीक आतां हें केलें वालोर ताका. सर तुमी जेन्ना एकदां स्क्रीन जेन्ना शेअर केली तुमकां खबर आशिल्लो की एकामेकाचो रोल कितें आशिल्लो त्या फिल्मान जेन्ना तुमकां पयलीं कळ्ळें की हा तुमी चौगूय जाण फिल्मान आसा तेन्ना? ना म्हाका खबर आसला जो ना म्हाका सांगलोलें आगुस्तीन बाबा म्हूण आनीक ना हे दोगूय हाय मो सांगलो हे दोगूय म्हणजे हेंगे शूटिंग करून ते 7 डेसाचे शूटिंग खूब तेंप जालें न्ही ते काडी तारलोले पूण 7 डेज म्हूण आवाज जालोलो बंद जावलो पूण हेंके शूट केलें तेन्ना पिक्चर काबार जायत येयलेलें आनी आमचे लास्ट सारके मुगे आनी बेनाचे लास्ट म्हणजे त्या कुकडास आहलोलो लुईस आनी बेन उरल्याय म्हणून. सर तुमी लोकां बरोबर बसोन जेन्ना रिलीज जालें तेन्ना फिल्म पळयला लोकांचो रिस्पॉन्स जेन्ना तुमकां मेवळे लोक कितें आशिल्लो? एकदम बरो लोक उलयताले तुमच्या रोला बद्दल कितें सांगताले? मुगे जाल्यार हांव तुका सांगता हांव मुगेले बायले भुरग्यांक घेवन येयल्लो सो म्हाका मुगे बायलेन सांगलें रिसेसाक आपल्या पिक्चर बरो लागलो आनी आमच्या हाडल्यान देखून एक हिंदू फॅमिली बसून आसली बरी एप्रिशिएट करताली आनी हांव त्या फिल्मान आहा वरो पूण म्हाका आख्या फिल्मान म्हाका हांव चड आसलो हो लुईस ते गाडयेचे वयर बसून येयले तेन्ना म्हाका तुका खबर आसा ना हरे हांव इतलो आसलो हांव आख्या पिक्चर आसा म्हण थिंगा आसलो तो एक डायरेक्टराक हें रे बरें समथींग बरें मोट दिसलें आनी लोक खरें बरें उलयलें आज पासून त्या पिक्चराचेर उलयता आनी उलोवप म्हणजे म्हण आमकां इल्लेशें क्रेडीट दिता हांव जालो म्हणटा म्हाका क्रेडीट जॉना कडेन न्हू आसतो घेता जॉनान हेच्या पयलीं जायत फिल्म केलें ना ना तेका लागून म्हणटा तुका तूं जॉन चोय तूं जायत येयलो आहा न्हू सो तूं आमची मुखार आहा हे फिल्मा हितून तूं आमची मुखार तुवें जायत पिक्चर केलें पूण बीग स्क्रिनीचेर आमी पयले पाटी येयले म्हणटरी म्हाका जालो उमेद अशी म्हाका बरें दिसलां हांव जॉविनान थँक्यू म्हणटा हेका हरे सामथींग व्हडले स्क्रिनीचेर पावले आस न्हू सदां VCDचे आसताले घरा कडेन टीव्हीचेर आसताले विडियोन आसताले आतां हितून पावले हय पावले जॉविना थँक्यू. कमिंग टू फिल्म सर 7 डेज हे फिल्म आतां सुरू जाला सद्याक बरें काम करतात चडशे लोक मडगांवान बीन खूब लोकांनी पळयलेले आसा पणजेन जेन्ना लागतले तेन्ना सगळे लोक पळयतले हातूर कांय दुबाव ना बट जेन्ना कोंकणी फिल्म जेन्ना म्हणटा आमी तेन्ना खंयचोय प्रोड्युसर आपूण पयशे लायतना जायते फावटी चिंतता की बाबा हां पयसो परत रिटर्न येवपाक जाय ही एक दुसरी गोश्ट आसता. रॉकी विल्स हांणी हे फिल्म केला सो त्या दृश्टीकोनान तुमी तांच्या बद्दल कितें उलोवपाक तुमकां दिसता? एक्चुली कोंकणी फिल्मां पयस घालप म्हणजे न्हू एक व्हडली गजाल कित्याक आमगे गोंय धाकलेंशें बॉलिवूड कितें जाता आख्खे संवसारभर चलता हेरूय रेजिनल फिल्म येयली म्हणटा मलयालम तेंगे केदोळी स्टेट नेटान चलता सो आमगे धाकलें गोंय आनी हे धाकल्या गोंया भितर ही आतां थोडी फिल्म येयल्याय आनी लोकांनी ती चोयल्याय आनी लोकांनी चोयल्याय म्हूण आनी फिल्म काडपाक कोण ना कोण तरी पयसो घाता सो लोकां गेलो सपोर्ट आहा फिल्माक. एक्झॅक्टली. लुईस सर तुमचे टायमींग हाच्या बद्दल उलयता कारण तुमी स्टेजीचेर जे तुमचे प्रेझेन्स जेन्ना आसता तेन्ना तुमी एंटर जायना फुडें लोकांक हांसपाक येता हो एक तुमचो एक रेपो तयार जाल्लो आसा तुमी एक तुमची इमेज तयार करून दवरलेली आसा म्हाका दिसता फिल्मानूय तेच तुमी जेन्ना स्क्रिनार येना फुडें पयलो लाफ्टर येतलो आनी मागीर तुमचो जोक आनी परत लाफ्टर सो ही तुमी चित्त म्हणजे तेन्ना काम करता आसतना ह्यो गजाली तुमच्या लक्षान आसता ह्या फिल्मान करता आसतना कितें आशिल्लें तकलेन? ना हे सगळें म्हणजे मुखोडल्यान हांव कितें भायर काडटा तें म्हाकाच खबर आसना पूण हांव एक फावट स्टेजीर येयली म्हणटकीर लोकांनी म्हाका मानून घेतलो लोकां कडल्यान म्हाका हो सपोर्ट भरपूर मेळ्ळो म्हणजे येयलो म्हणटकीर आसपाचें म्हणजे हांव कितें दिता तें म्हाकाच खबर ना पण हांव उलयता तें तांकां लायक जाता. अगुस्तीन सर तुमचे कडेन येता तुमी म्हळ्यार तुमी एक पुलिसाचो रोल प्ले करता तुमी असो तुमच्या लायफान रियल लायफान कॅरेक्टर पळयला जो तुमी प्ले केला तसो न्हू? सर्कला कडेन एक दीस पुलीस ना न्हू कितली ट्रॅफिक जॅम जाता आनी पुलीस आहा न्हू कितकोन मेंटेन जाता 5 मिनटां आमकां पुलिसीन सिग्नल दाखयल्यार रेड सिग्नल 5 मिनटां आमकां रावपाक जाय अरे सड रे सड रे सड रे सड रे म्हणटा पूण ते पुलीस पाड दीसभर वता रावता आमकां 5 मिनटां वता रावपाक जायना तो पुलीस आहा न्हू तोय कोणालो पाय तोय कोणालो घोव तोय कोणालो भाव पण आमी थिंग रावन तांकां गाडी मारता सो ते भाशेन जॅविनान सांगलें म्हाका हवालदार म्हणून म्हाकाय बरें पडलें एकूच ड्रेसाचें कित्याक तेतूंतल्यान हांवूय येयलें असो पुलिसाचे 210 शोज केल्ले पुलिसाचो रोल म्हणटरी मागीर पार्ट 2 केलो तितूंकूय पुलिसान म्हणटा म्हाका कळ्ळें तें सो हांवें म्हणलें वदी बरें जालें सो जायत अशें करपाक मेळ्ळें. बरोबर ह्या फिल्मान एक हिंदी फिल्म एक्टर सुद्दां आसा
जाणी खूब बरें काम केलां. आनंद जोग हांणी सुद्दां तशेंच जायते विज्युअल इफेक्ट्स यूज केल्ले आसा. तुमी पळयत जाल्यार फिल्म पळयल्या उपरांत कळपाक आसतलें की पुलाचेर गाडयो कश्यो हे जाता. सो फर्स्ट टायम इन गोवा आमी कम्पीट करपा सारके जे नॅशनल लेवलाचेर कम्पीट करपाचें फिल्म केलां. एक मॅसेज सर तुमची जे आमच्या गोंयकारां खातीर हे पिक्चर पळोवपा खातीर. बेन सर आय विल स्टार्ट विथ यू. तुमची मॅसेज आमच्या गोंयच्या सगळ्या लोकांनी हे फिल्म थिएटरान येवन पळोवपाक जाय. जे लागचे थिएटर खंयच्या थिएटरान लागतले त्या थिएटरान. आनी नॉट ओन्ली तुमचो एंटरटेनमेंट जातलो, गोंयच्या फिल्म इंडस्ट्री खातीर फुडें काडपा खातीर तुमचो योगदान ह्या खातीर एक मॅसेज तुमची कितें आसतली सर? वय हांव ही मॅसेज दिता सोणा लोकां ऑडियन्सांक हें कोंकणी 7 days पिक्चरा वयर हांव भोबके होणा तितून आमी हांव दाखलो आमगे एक रोल दिलो हांव. तें पिक्चर चोवन आमकां तें आवडलां आनी लोकांकूय आवड म्हूण हांव म्हणटा. ह्या लोकांक तेंको दिवचो. ते आमी हांय म्हूण पिक्चर चोवपा म्हूण न्ही वो जॉयविनान ते भाशेन पब्लिसिटी कॉमेडियन हांय म्हूण न्ही तितून आनी जायत बरें हांय डे टू डे हे शो हाडले ते एकदम बरो लागलो म्हाका. वय तें एकदम बरो दिसता. आनी तो आनंद जोग म्हणटा तेका हांव पयलीं नोको आहलो एक्टर तो तेका आवडनालो. आनी ती बरी तकली उजा केल्या जॉयविनान. तेका एक अननोन म्हणजे आमगे कोंकणी ऑडियन्सा बरें तो अननोन कलाकार असो म्हूण तो खरें तेका सेमा पोज येता थिंगा. तो आमगे एक आमचे मदलो एक गायलो आहलेल्या तो मरे तो मरे आमी नांव काडटाले. तेगे ती इमेज आमगे सातकोणशें जाय तें लोकल अशें समजताले. तो एक सेम टायप तो खरें तो कॅरेक्टर हांव नको जॉयविनान आपल्या मतीन केला कोणा सजेशन दिला पूण बालोर तेका तो कॅरेक्टर तितून चूज करपाक तेका रोल दिवपाक बाबा आनी शाबासकी. आनी लोकां थंय मागता हो वावर कोता ते फकाण आनी लाखां दिसपी जाय तेका. एक फिल्म कोतो जाल्यार तें 3 लाखांनूय करपा जाता आनी 3 करोडानूय करपा जाता. पूण 3 करोड एकलो घातो जाल्यार तें चितीच पडा. एक हिंदी फिल्म कोतो तो आख्या संवसारा भोंवता. आमगे हांव फिल्म केल्या थिंग मेंगलोरा कोंकणी उलयता पूण तांकां समना थिंग सबटायटल दिवचे पडटा मागीर. हे भाशेन आमच्या लोकांक सपोर्ट करचें अशें प्रोड्युसरां बाब रॉकी विल्स हेका हे फिल्मां तेणें तेंको दिला आनी कोण प्रोड्युसर हांगा टॅलंट जायते आहा आमचे कडेन जायत टॅलंट आहा. आनी हें फिल्म तें डेस्पेस कोण चोयतरी बरें न्ही जाल्यार तुका लायक जालें ना म्हणजे 1-2 तापता मागीर. हे पिक्चर आमी सांगपा म्हळ्यार आमी जायत विसीडी काडल्यो आनी आमी ते विसीडी आमी काडपाक बंद केले की तेजे डुप्लिकेट जाताय काट ते लॉस जाताय आनी डुप्लिकेट कोण चोयताय ते फायदे आसताय. आमी पेज जेयताय आनी ते बिरयाणी खाताय. सो हें पिक्चर हें जावपा जायना. सो जॉयविनान आनी बाब रॉकीन हें जायते पयशे म्हूण जायती वर्सां गेलीं तें पिक्चर काडपाक. सो तांकां मटन खावन दिया तांकां बिरयाणी खावन दिया. आनीक कोण पिक्चर चोयले ते दुसऱ्या सांगाय पिक्चर बरें म्हणून स्टोरी सांगून तेजो मूड उडयनाकाय. सो तांकां चोवूं दिया तें पिक्चर. वय ते सगळें आमी चोवपा नाका न्हू एक्सी जावपा नाका चोयल्या बरें न्हू एक्सी जावं दिया आनी हे आनी तें पिक्चर चोय. हे पिक्चर जॉयन बाबान काडलें तें तुमी येवन मदूत पळयचें आनी ताका काडलेले ते आख्खी टिमीक तुमी सपोर्ट करचो आनी इसलीच सपोर्ट करून दुसरी हेज्यांनी बरी पिक्चरां तांकां काडपाक उर्बा दिवची म्हूण मागता. होच लोकांगे मोग आमकां जायो हे फिल्म कल्चर आनी फुडें व्हरपाक. सो डेफिनेटली गोंयकार जेन्ना गोंया पिक्चर कोत्ताय कोंकणी तेन्ना आमगे गोंयकार लोक डेफिनेटली चोयतले आनी कोंकणी फिल्मां श्योर सपोर्ट दितले. वन ऑफ माय बेस्ट इंटरव्यू इन माय लायफ. लास्ट 5 years सद्या आमी इंटरव्यूज घेता मेळटा लोकांक. जेन्ना अशे 4 कॉमेडियन आमच्या बरोबर आसा आनी ताचो इंटरव्यू घेवंक मेळटा जाल्यार म्हाज्या खातीर सगळ्यान व्हडली गजाल. कारण स्कुलांतल्यान फ्रॉम 7th स्टँडर्ड टील नाव तांचे VCDs तांचे सगळे जोक स्टेजीर आनी खंयसर मेळटा थंय पळोवन वयर सरलेले आनी शिकलेले आमी भुरगे. सो थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक. ही तो आमगे इंटरव्यू बोल लागले आयची इंटरव्यू फिल्मा बद्दल आसलोली. बरोबर. सो लोकांक तुका तर फोन करून सांगिल्लें तेंगे इंटरव्यू बरी जालो म्हणून आनी एक इंटरव्यू बेश्टी इंटरव्यू घेतली. नक्की. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू सर. थँक्यू गायज. थँक्यू व्हेरी मच.